आज आम्ही सावडे पोलीस स्टेशनार येले पुढच्याने ह्या भुरग्यांचे न्ही कोणीतरी एका पेपराचेर असे नाव येले की पुन्हा हे लोक जॉबाक लागून हांगासले भुरगे व्हरतात आणि ते जॉबाक व्हरून थंयसर त्यांना फसवतात त्यांचे कडेन जबरदस्ती पैसे घेतात पण ती जी कंपनी असा ती रजिस्टर असा आणि त्या रजिस्टर असल्या कारणान हे भुरगे जर थंय कामाक लागून वयताले ते लोक दीस ऑल भुरगे सगळे हॅपी असा आणि आता ह्या भुरग्यांनी हांगासर एक कंप्लेन दिल्या की जे भुरग्यांनी त्यांची हांगा कंप्लेन केल्या पळय त्या भुरग्यांक आम्ही वळखना ना त्यांचे कडसून आम्ही केन्ना पैसे घेऊंक ना कांयच ना हे एक भुरगे हे म्हयनो दोन म्हयने झालो हे गोंयान येवन आसा थंयसर कामाक आसलेले ते दोन म्हयने झाले हे चेडूं हांगासर आसा हेजे बी नांव करून हे चेडवाचे नांव थंयसर केलां नांव घातलां आनी तेजें नांव बदनाम केलां एक सोशल वर्कर आसा जी आपल्याक सोशल वर्कर म्हणून तिणी बी विदाउट इन्फॉर्मेशन काडिनासतना त्या कंपनीचे इन्फॉर्मेशन काढनासतना ह्या भुरग्यांचे किती इन्फॉर्मेशन काढनासतना बेश्टेच फेसबुकार आणि पेपरवाल्यांक नाका झाली बातमी दिल्या आणि लस करून दवरल्या त्याकाच लागून आम्ही आज कंप्लेन करपाक येयली की आम्ही दाखोवपाक येयले की बाई हे जे तू चौकशी करिनासतना जे हे घालता भुरग्यांची चेडवांची फ्युचर पिड्यार करता ह्या भुरग्यांक जे पेमेंट असा किती असा ते जे हॅपी असा ते काम करून तू विदाउट इन्क्वायरी करिनासतना किती जातले हे आता आम्ही कंपनीकडे सुद्धा उलयले कंपनीन ऑलरेडी सांगला की त्यांना सगळ्यांना आम्ही नोटीस धाडटले म्हणून त्यांची कंपनी कडसून नोटीस उलयली कित्याक त्या कंपनीचे नाव त्यांच्यानी घेतले त्या कंपनीचे नाव बदनाम केला म्हणून ते म्हणता आम्ही ते सोशल वर्कर जे आपल्याक म्हणता तिचे त्यांना आणि त्यांना सगळ्यांना नोटीस आम्ही धाडटले म्हणता पण ऑलरेडी ह्या भुरग्यांनी हांगा ह्या कंप्लेन केल्या की त्याने त्यांचं बी बाजू मांडून कित्याक खरें म्हणत जाल्यार ती पुन्हा घडलेली गजाल पुन्हा जर घडलेली ती गजाल आसा गोंयान हांगा त्यांच्यानी एक साधी कंप्लेन दिवपाची न्हू यांच्यानी जर थंय त्या भुरग्यांक व्हेला जाय जाल्यार थंय कितें कंप्लेन जावंक ना ते गोंयान येवन कितें कंप्लेन केली तेंच्यानी प्रश्न हो आसा तुमकां हांगासून जबरदस्ती काय कोणें उखलून व्हरोंक ना तुमी स्वता गेल्ले आसा तुमी स्वता थंय पावलेल्या आनी थंय वचून तुमकां कळ्ळें की ती कंपनी फ्रॉड आसा अदरवायज जे तेणें व्हेला तेंच्यानी व्हरोंकूच ना कोणें व्हेला तुमकां तर तो फ्रॉड आसा जर ती पुन्हा कंप्लेन जावंक जाय आसली आमकां बाय फोर्स हाडले हांगा आनी ह्या हेतून आमकां बाय फोर्स सगळें करपाक लायता म्हणून ती हांगा सावड्डे येवन करपाची न्ही पुलीस कितें म्हणटा पुलिसांक सांगला आमी तेंकां आपयता म्हणून सांगता आनी इन्क्वायरी आमी करता म्हणून सांगलें आमी तेंची कंप्लेन घेवंक ना म्हणटा ते तेंच्या कंप्लेन तथ्य कांय ना तरी सुद्दां म्हणटात हे जाय जाल्यार आमी आमचे कडेन कांय ना ती पुन्हा धाडची पडटली आमकां म्हणटा इन्क्वायरी करिनासतना एका पेपरार येयले म्हणून ती आनीक हे जाली लोक चलता भोंवता भुरग्यांक विचारतात न्ही कितें रे कितें चल्लां तुमचें कितें केलें तुमी आनी जे लोक हांगासून आतां कामाक कांय न्हू म्हणलें 150-200 भुरगे गोंयचे थंयसर कामाक आहा गोंयान आमकां पयलीं जॉब ना गोंयान जेन्ना जॉब ना गोंय भुरगे आपले खंय तरी वचून एक चार आनी कमयता जाय जाल्यार कोण तरी सोशल वर्कर म्हणटा आपूण तेंकां बदनाम करता नाजाल्यार कोण तरी भुरगे तेंकां बदनाम करता असलें करून हें चल्लां जॉब कोणें दिवपाचें हांकां पोटक कोणें लावपाचें हांकां आनी ते भुरगे खंय थंयसर सोरो गांजा बिंजा रुमान खाताले पिताले ते तशे सगळे खाताले पिताले म्हणून कोणें तरी तेंकां टोकले म्हणून ते करूंक मेळना आं गोंयकारांचे तुमी एक तर थंय नांव पिड्यार करताले ते तुमकां थंय करूंक मेळना म्हणून हांगा येवन तुमी कंप्लेन करता आनी ती कंप्लेन हांगा खरें म्हणल्यार तथ्यच ना तेका ती हांगा करचीच न्ही खरें जर तुमी आशिल्ले जाल्यार तुमी थंयच करतले आशिल्ले न्ही कंप्लेन रजिस्टर जाली नाली न्ही ना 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 कंप्लेन रजिस्टर तेंची जावना तेंच्यांनी आज काल सांची दिल्या आनी आज आमी मेळपाक आयले पी आय आमकां मेळूं ना पी आय डीची कडेन मिटिंगाक गेला रजिस्टर नासतना पेपरार बी न्यूज पेपरार बी दिवले पेपरार रजिस्टर कांय करूं ना कितें तेजी इन्क्वायरी करूंक ना आनी पेपरार येद्दे व्हडले आयले आमकां जाय ते पेपरार स्पश्टीकरण येयल्ले कित्याक कितें जालें कितें ह्या भुरग्यांचे फ्युचर आहा शेवटी तुषार चिकोडी आनी हांव सावड्डे कुडे मळारचो भुरगो हांव पुण्या आतां 7 म्हयने जाले 7 म्हयने हांगा बरो हॅप्पी आशिल्लो काम बी सॅटिस्फॅक्शन बरें सगळें सिस्टमॅटीक चललेलें बरें आमकां इन्जॉय बी करताले आनी बरें काम आशिल्लो हो जॉब न्हू हो बिझनस फस्ट ऑफ ऑल तें हांव बरें मिन्स एक्सपिरियन्स मनीस म्हण थंय बरो पयसाक ना त्या कारणा खातीर कंपनीन म्हाका मिन्स एक जबाबदारी दिल्ली मॅनेजमेंट सांबाळपाची कोण नवे भुरगे येता तांकां ट्रेनींग दिवपाची मिन्स खंय दवरपाचे 15 भुरग्यांक खंय दवरपाचे हे सगळे जबाबदारी म्हाजी आशिल्ली सो बरे दीस मिन्स 15-20 दीस पयलीं हें जालें की तेजे भुरगे आहा गोंयान येवन म्हाजेर कंप्लेन केल्ल्या नांव बदनाम केल्ल्या तेंच्यांनी ते पयलीं गांजा सोरो जॉयंट बीन नाका आसलेले काम करताले ह्या कारणा खातीर तांकां सांगले हे सगळे कामां आमी करपाक मेळना म्हणटकीर तेमी कितें केलें तें सोडून येले करपाक सगळें तें मेळना म्हणून हांगा येयल्या येयल्या आनी म्हाका धमकावपाक लागले धमकावपाक लागले सकाळचे सांजे धमकायलो तूं गोंया येवं तुका जितको मारता नाका ती गोश्ट म्हाका म्हणजे धमकायली म्हणटकीर दुसऱ्या दिसा हांव पावलो मग पुलिसांनी कंप्लेन केली पुलिसांनी कंप्लेन केली कंप्लेन करतकीर दुसऱ्या दिसा तेंच्यांनी म्हाजी क्रॉस कंप्लेन केली की हांव ते भुरग्यांक व्हरता फोणां घालता हें करता पयलीं म्हणटा तेंकां हांव वळखनासलेलो गोंयां आसतना
तेंगे वळख खंय येवन जाले तेंकां वळखना ना तेंचे कडेन पयशे घेतला ना तेंकां कांय कामां लायलां ना तेंकां कांय ट्रेनींग दिल्या म्हणटकीर अशें ही खबर आसा ही सत्य हें कितें आसा ती अशी आसा खबर तुवें हांवें तेंची कंप्लेन केलेली आनी विथावट इन्क्वायरी विथावट कांयच गोश्टी खबर ना आतां डायरेक्ट तेंच्यांनी पेपरान सुद्दां घातले पुडारी पेपरान सुद्दां घातले तेंच्यांनी कांय इन्क्वायरी सुद्दां केलें ना डायरेक्ट पेपरार घातले कडेन आसा आमचें नांव बदनाम केल्या कडेन बरें सोसायटीन आमकां कोण आतां बरें नदरेन पळयता तेंचो वायट पळयताले आनी आमकां काम आमचे सगळे कंपनीची आसा ती लिगल आसा रजिस्टर आसा पुणे आसा ती कंपनी आनी अशी आमी कांय फ्रॉड बीन कांय करिना चवकशी जाय कोणाक दिसता फ्रॉड करून डायरेक्ट कंप्लेन करा जाय तें करपा जाता कोणाक दिसता जाल्यार आनी ती हांगा रजिस्टर जाल्यार पुणे कंपनी पुणे आसा म्हणटकीर पुणे कंपनी रजिस्टर जाता म्हाका आतां जाय कितें तिचें नांव बदनाम जालां परतून हांव रिक्वेस्ट करता की हेजे पेपरार येयला फेक न्यूज ती परतून बरें घालून आमचें नांव जशें आशिल्लें पयलीं वीथ रिस्पेक्ट परतून पेपरान घालून हेजे कितें न्यूज येयलें तें फेक म्हणून परतून येयल्लें जाय जी सोशल वर्कर जी आसा श्रेया दरगरकर ती कोण तेजी फातिमा गांव कोण ती खबर ना कोण तें नांव तिगेलें पूण तिणी चवकशी करनासतना बेश्टें नांव आमचें बदनाम केलां कुडचडे अशें मेन्शन करून पळयचें ना कंप्लेन एक्चुली पयलीं हांवें केल्लें तें मेन्शन कोण सांगलें ना आनी दुसरी गोश्ट ती जे भुरगे आसा पळय न्हू ते गांजा आनी सोरो पिताले ही तिणें मेन्शन करूं ना म्हणजे तिणी इन्क्वायरी केली नासतना बेश्टो व्हिडियो आपलो शो मारपा म्हणून घातला कित्याक घातलें तें खबर ना पूण घातला हे खरी गोश्ट इन्क्वायरी केली ना कांय केलें ना आनी तिचे तेका सांगला कंपनीन ती लिगल नोटीस तिकाय धाडटले आनी फुडारी जे रिपोर्टर आसा तेकाय धाडटा म्हणून लिगल नोटीस सांगला म्हूण ही जी हे जे कंपनीन धाडटा म्हणलें तुमी कंपनीन धाडटा म्हटला आनी हेजे जे तेणें कितें केलें पळय हें सारकें चुकीचें आनी सोंसपाक सोंपली न्हू म्हजें नांव अंकिता नायक आतां हें भुरग्यांनी अशी म्हाजी कंप्लेन केल्ली आसा की हांवें तेंकां व्हेलां आनी हांव फ्रॉड करता म्हण हे भुरग्यांक हांवें केन्ना व्हरकूच ना आनी मेन म्हणल्यार हांव पुण्यान आसलेलेंच हांव आसलेलें गोंयान बरें नासून हांव गोंयांत आसलेलें आनी हे भुरग्यांनी म्हाजेर विनाकारण पेपरार घातलेले आसा ते बी इन्क्वायरी करनासतना आनी आमकां अशें कळपाक सुद्दां दिवना की तेंच्यांनी पेपरार घालपाचें आसा जावं पुलीस स्टेशनान आमकां आपयलां जे दिसा आमकां आपयलां तेच दिसा हे पेपरार येयल्लें आसा आतां हें सगळें फ्रॉड म्हणून आमच्या नांवान आमकां लोक सगळे फ्रॉड हितून पळोवपाक लागल्या म्हाका हें बेगीनचे बेगीन क्लियर जालें जाय कित्याक हांव एक चेडूं भुरगें आनी आमची कंपनी फ्रॉड ना तूं कितलीं वर्सां जालीं हांव आतां 4 म्हयने जाले ते कंपनीन जॉयन जाल्यार पूण जॉयन जालें तेन्ना हांव फक्त जुनान एकूच म्हयनो थंय आसलेलें तेच्या फाटल्यान हांव बरें नासून येतालें वयतालें एक 5 दीस 6 दीस हांव थंय उरतालें रोखडें गोंयान येतालें त्या भुरग्यांक वळखत तूं हांव त्या भुरग्यांक केन्नाच वळखना ते दोग जाणां भुरग्यांक हांव वळखता म्हणल्यार ते बी कंपनीन येवन शुभ्रद आनी शाहरूख बाकीच्या भुरग्यांक हांवें केन्ना पळोवंकूच ना रविना चलवाडी म्हणटा त्या चेडवाक हांवें आयज पसून केन्ना पळोवना बाकीच्या भुरग्यांक हांवें केन्ना पळोवना फक्त शुभ्रद आनी शाहरूख म्हणटा तेंकां हांव कंपनीन येयला तेन्ना वळखता पेपरार येयला ते ऑलमोस्ट सगळें फेक येयलां कंपनी लिगल आसा कंपनी लिगल नोटीसूय बीन धाडटली आनी आमी कंपनीन काम करून भरपूर हॅपी आसलेली आमकां गोंयान काम मेळना म्हणून आमी थंय गेल्लीं समज आमकां गोंयान काम मेळटा इतलीं बरीं कामां आमकां गोंयान मेळटा जाल्यार आमकां पुण्या वचपाची कसलीच गरज ना कंपनी